नमस्कार। हांव संकेत जोशी। हांव एक पुरोहीत जावन आसा। गांवचे हांव भटपण करता। तर काल एक देव खापरेश्वराचे बाबतींत एक असो आमी इन्सिडन्स पळयलो। प्रशासनान खंयचो तरी एक भटजी हाडलो जो आमी केन्ना अजून मेरेन गोंयान पळोवंक ना। रेदर फुडें वचून म्हाजें अशें म्हणणें आसा की तो भटजी न्हय, कोणाच्या तरी गळ्यान जानवें घालून ताका हांगर हाडला, म्हणजे अशें भासोवपाक की हो भटजी हाडला। कारण देवाची जी तत्वां उतरयता ताका बरोच विधी आसता। जे तेणें काल केलें तें काम तशें करप नासता। आनी दुसरी गोश्ट, जो गोंयकार भटजी आसा किंवा पुरोहीत आसा तो स्वता जावन केन्ना असल्या देवाचें मंदीर उबारणीक हातभार लावं शकता तो, किंवा स्थापना करप हेका हातभार लावं शकता। पूण अशें बाय फोर्स जर देवाची तत्वां उतरवपाची आसा जाल्यार केन्नाच असले दुष्कर्म करचो ना। सो सगळ्या आमच्या गोंयकारांनी एक लक्षांत दवरचें की एकट्याक लागून समस्त पुरोहीत वर्गाचेर तेंच्यांनी बोट दाखोवचें न्ही। कारण म्हणून हो व्हिडिओ मुद्दाम तुमच्या फुड्यान घेवन येयलेलो आसा। आनी गोंयकार जावन आमी असले केन्नाच दुष्कर्म करचे ना। कारण पयशाच्या फाटल्यान आमी धांवाना, 4 पयशे मेळटा म्हणून आमी धांवाना। जे काम आसा ते कामाचो आमकां मोबदलो मेळ्ळो की आमी तेतून धन्यता मानता। आनी दुसरी गोश्ट, जो दुसरो पुरोहीत आसा तेचे भटपणान आमी केन्नाच वचना, ताका आमी केन्ना इंटरफियर जायना। जो खरो पुरोहीत आसा तो दुसऱ्याच्या भटपणान केन्नाच वचना। तेच्या फुडें जर सांगता, जर मंदिरां तोडून किंवा अशी धार्मीक स्थळां जर तोडफोड करून जर आमचो गोंयचो जर असो विकास जर जाता जाल्यार हो विकास आमकां केन्नाच नाका। ताका लागून म्हाजो जाहीर तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 आसा वांगडा।